नमस्कार. हांव रत्नमाला दिवकर, भाशा मंडळाचे कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष. म्हजे कुशीक आसात सचिव मंगलदास भट, संयोजक बाल साहित्य परिशदेचे चेतन बाब आचार्य आणि ह्या आयोजनात आमकां पालव दिवपी डॉगियरचे लिओनार्ड फेर्नांडीस. कोंकणी भाशा मंडळ ह्या वर्सा 16 आणि 17 तारखेक फेब्रुवारीच्या मडगांवच्या रवींद्र भवनात 7वी बाल साहित्य परिशद आयोजित करता. ह्या 2 दिसाच्या परिशदेत आम्ही लेखक, मागीर शिक्षक, चित्रकार आनीक वाचनालयातले कर्मचारी जे बाल साहित्या कडेन संबंदीत आसा ह्या सगळ्यांक हातून आमी आमंत्रणां धाडल्या आनी हे अटेंड करतले. कोंकणी भाशा मंडळ जे आमचे उपक्रम आसा तातूंत भितर आमचो चडांत चड भर हो बाल साहित्याचेर आसा आनी आमकां दिसता की जे तरेन कोंकणीन बाल साहित्य येवपाक जाय, जे तरेचें साहित्य भुरग्यांच्या हातान पडूंक जाय ते आमी खूब फाटीं आसात. त्या खातीर आमी परत परत आमचो हातून प्रयत्न आसता की जे घटक हाचे कडेन संबंदीत आसात तांकां ह्या विशीं जागृताय जावची म्हूण आमी हो आयोजन येद्या व्हड प्रमाणांत करता. सो ही परिशद आसा ती 16 आनी 17 फेब्रुवारीक जातली. आनी ह्या वेळार वेगवेगळे सत्रांक मार्गदर्शन करपा खातीर भारतांतले ह्या मळार वावुरपी जाणकार तज्ञ आनी शिक्षणीक मळार वावुरपी तज्ञ हांकां हे लोक मार्गदर्शन करतले. आनीक ताचे मागीर लोकांक प्रश्नाची बी एक संद आसतली प्रश्न विचारपाची. मार्गदर्शका विशीं म्हायती चेतन बाब दितलो तुमकां. त्या भायर वेगवेगळ्या पब्लिकेशनांक आमी भायर पुस्तकां विक्रेकूय आसतली. आनी बाल साहित्याची सांगात 17 तारखेक सांजची पेटुलान जातली. सो ह्या समयार मुखेल सोयरे म्हूण हिंदीचे नामनेचे लेखक प्रियंवदजी आसतले. आनीक त्या भायर हिंदीतले साहित्यीक सुशील शुक्ला, सोनिका कौशिक, मागीर शिक्षण तज्ञ सुनीता मिश्र आसतली. गोंया भितरूय स्थायीक जाल्ले बाल साहित्यान वावुरपी आमगेले आरती मुथान आसतले. त्या भायर चित्रकार आसतले. गोंयचे आमगेले डॉक्टर नारायण देसाय आसतले. चित्रकलेचे म्हळ्यार म्हणजे आनी बाल साहित्या भितर एक वेगळे तरेन अप्रोच दवरून जी चित्रकला काडपाक जाय ताचें म्हत्व बाल साहित्यान जे लोक काम करता जाणून घेवन ते चंद्रमोहन कुलकर्णी आनी इंद्रप्रणीत रॉय हे बी आसतले. बाल साहित्य परिशद ही 7वी कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत करता ही 7वी बाल साहित्य परिशद. आनीक हाच्या पयलीं खुबशे नामनेचे साहित्यकार जे बाल साहित्य बरयतात आनीक हरशेंय साहित्य बरयतात ते राजेश जोशी सारके, नरेन सक्सेना किंवा उदयन वाजपेयी असे खुबशे जाण ह्या बाल साहित्य परिशदांनी येवन गेल्यात. ह्या फावटी एक सेशन आसतलें की शिक्षणात बाल साहित्याची भुमिका. हें सत्र आसतलें. तातूंत भितर डॉक्टर सुनीता मिश्रा ही दिल्लीची NCERTतली, मागीर दोतोर नारायण देसाय आनीक आरती मुथाना ही हातूंत भितर वांटेकार जातली. बाल साहित्यात चित्रकला प्रक्रिया आनी ताचें म्हत्व ह्या विशयाचेर नामनेचे चित्रकार पुण्यांतले चंद्रमोहन कुलकर्णी आनीक सयाजी गायकवाड हातूंत भितर शिकोवपी आर्ट कॉलेजीन शिकोवपी इंद्रप्रमीत रॉय हे हातूंत भितर मार्गदर्शन करतले. त्या भायर साहित्य सादरीकरण आसतलें जातूंत भितर भायल्यान गोंया भायल्यान येवपी साहित्यकार आनीक गोंयचे जे बाल साहित्य बरयतात ते वेंचीक साहित्यकार हातूंत भितर वांटेकार जातले. बाल साहित्यातले समकालीन विशय हाचेरय बी एक सत्र आसतलें. तातूंत भितर एकतारा फावंडेशनाचे संचालक सुशील शुक्ल आनीक
सोनिका कौशिक ही शिक्षणा भितर वावर करपी डॉक्टर सोनिका कौशिक ही हातून भितर आसतली. ह्या बाल साहित्य परिशदेक आमी 800 ते 1000 पार्टिसिपंट आमकां अपेक्षीत आसात. तातूंत भितर रत्नाबाईन सांगलें तशें शिक्षक आसतले जे मुळावे शाळेंतले आनी माध्यमीक शाळेंतले. मागीर जे गोंयचे साहित्यकार आसात ते आसतले आनीक जे वाचनालया कडेन संबंदीत आसात ते लोक हातूंत भितर आसतले. ह्या खातीर आमकां SCRT आनीक राजभास संचालनालय ही दोनी आमकां जोडपालो दितात. 16 तारखेक सकाळीं 9 वरां सावन रजिस्ट्रेशन सुरू जातलें आनीक 10क आमचें उक्तावण सुवाळो जातलो आनीक दुसरे दिसा तो दनपारां 2 म्हळ्यार सोंपतलें हें आनीक मागीर पेटूल नांवाची कार्यावळ जातली आनीक मागीर हें सोंपतलें. पेटूल कार्यावळीक हे फावटी मडगोंवची शाळा स्कूल आसात, भाटीकर स्कूल, महिला नूतन, त्या भायर विद्याभवन कोंकणी शाळा, रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर, मागीर नुवेचे माइंड पब्लिक स्कूल, तशेंच शिरोडेची हे फावटी 2 शाळा आसात, सिम्बायसीस स्कूल आनी डॉक्टर सखाराम गोडे हायस्कूल आनी नृत्य संकुलांतली भुरगीं. सो हे फावटी आमी आमची खाशेले हें प्रकाशन जातलें त्या आलयांचेर CD आसतली आनी एनिमेशन व्हिडिओ जे शिक्षणीक गिताचेर आमी केल्ले आसात ताचेर एनिमेशन व्हिडिओ आनी आलयांचेर पुस्तकूय जें किरणबाईन ताचें संकलन केलां आनी ते कोंकणी भाशा मंडळ प्रकाशीत करतले. सो ह्या पुराय 2 दिसाचे म्हणजे विचार सादरीकरण आनीक नृत्यांतल्यान भुरग्यांचो आस्पाव घेवन हे परिशदेचे सांगता जातली. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.